मडगांवचें गार्डन हें मडगांवचें वैभव तें अशेंच उरूंक जाय. आमी भुरगेपणांत ते गार्डनाक वताले, ते घोड्यार आसताले, झोपाळे आसताले, आमी झोपाळ्यार बसताले, घोड्यार शेपटेर पांय धरून शेपटे धरून घोड्यार बसताले. मदीं ते सर्कल आहा पळय उदकाचें हें सगळें, आनी ते ब्रीज आहा थंय मगरां आसतालीं आनी ती ताका ती जाळी घातिल्ली, तातूंत ती मगरां बी आसतालीं. अशें आशिल्लें सगळें. दुसरें त्या सायडीक फावंटन चलतालें आनी इतलें सुशोभीत दिसतालें की आमकां सगळो आनंद जातालो आनी आमगेलो सगळो शीण आहा तो थंय वतालो. तेन्ना हें आमगेलें सगळें प्रिजर्व करपाक जाय. आमी पळयलां, आमी ताजे उपयोग घेतला आनी आमचे फुडले पिळगेक ताचो उपयोग मेळचो अशी आमची कळकळीची विनंती. जे कोण आतां मेनटेन करतात तांचे कडेन ताजेर हाजेर लक्ष दिवचें. पयलींच्यान कशें आशिल्लें आनी थंय आनी कांयच एडिशनल घालचें न्ही, कितें आसा तें मेनटेन करचें.